कॅसिनोक न्ही ह्या राजधानी सगळी बारीक बारीक न्ही दुकानां घालून दिली. हे आता तुम्ही पळयला ही हांगा बीग डॅडीची एडवर्टायज कळ्ळें तुमकां न्ही. आनी हें कितें बांदलां पळय तें खंय सरकारान बांदलां कॅप्टन ऑफ पोर्टाचे हेतू. आनी तुमी पळयल्या हे सुशेगाद सगळी एडवर्टायज ह्या कॅसिनोची हेची. मी आतां कितें हे कॅसिनोन आमच्या ह्या बीग डॅडीचे कॅसिनो हें बांदलां आनी सरकारान हें ताका सगळें हें दिलां काय कितें अशें दिसता पळय. ही सगळी बारीक बारीक अशी दुकानां घालून ही राजधानीची सगळी घाण करून आतां हांकां लज म्हणटा ती दिसना. येद्दे व्हडलो हो बोर्ड घातला आनी आमचे भिवपाची गरज ना. आमचो चीफ मिनिस्टर सांगता कितें की आमी हे केलां, ही आमची शान, राजधानीन आमचें हे ते असले सगळेच म्हणटा. हें दुकान हांगा कित्याक दवरलां? हें दुकान खरें म्हणत जाल्यार थंय धाडपाक जाय. हें दुकान हरशीं सांजेच्या वेळार तुमी पळयशात ही हेंचीच टॅक्सी जर आसत जाल्यार हांगासर उबे करतात. लोकांची टॅक्सी उबे करूंक सोदिना. तेंचे ते सगळे पळय दादा आसता ते हे बॉडीगार्ड बी ते सगळे न्ही भोंवत रावतात आनी हांगा 2 मिनटां गाडी कोणाची उबी करिना. आनी पळय कॅप्टन ऑफ पोर्टाचो इल्लोसो बारीकसो बोर्ड दिसता दिसनाका. हे सरकारान 40 कोटी घालून हें बांदलां आनी हे भाड्याक कित्याक हांगा? हो कित्याक हांगा? हेजें दुकान कित्याक हांगा हालयना? म्हणजे तेजी एडवर्टायज करपाक तेणें हें सगळें बांदून गेलां. लोकांच्या कश्टाचो पयसो आनी ह्या रितीनी ह्या पळयना तुमी लोकांच्या कश्टाचो पयसो कॅप्टन ऑफ पोर्ट हांगा खरें जाल्यार आमकां हें जावपाक जाय. हो इल्लोसो बोर्ड मारला आनी जेत करता आनी सगळी एडवर्टायज पळय हेजी हो सायडीक हांगासर हांकां रे कित्याक हांकां लागून थंय ते बांदलेले आसा न्हू थंय ते गेट तांकां थंय व्हरोन हांकां उडोवपाक जाय. तांकां सगळें हांगासर सगळी घाण करून दवरल्या ही राजधानी. सांजेचें हांगा पळोवपाचें आहा? सांजेचें हांगा कांय पळोवपाचें ना. सगळें आतां हें बांदलां तो आमच्या पयशान 40 करोड मोडल्या खंय. 40 करोड जर मोडला जाल्यार हे शेजाऱ्यांक हें कित्याक करता काय म्हणून पळया आतां ही सरकारीची प्रॉपर्टी. पण हांगासर कॅसिनोच्यो गाडयो सगळ्यो तुमी सांजेच्या जर वेळार येयात जाल्यार सगळ्यो हे कॅसिनो आसा तेंच्यो गाडयो. म्हणजे सरकार कितें दाखोवंक सोदता? तेंचे भाड्यार एडवर्टायज तेंची सगळे तेंचे. ही आमची शान खंय? आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता शान जाल्यार हो शेजाऱ्याक कित्याक दितो? हो कित्याक हांगा? काड मरे हांकां सगळ्यांक नितळ कर मरे. हांकां ती गेट बांदल्या थंय धाड मरे. ते दिवजांच्या गेटी कडेन थंयसर तांकां बांदला थंय सगळ्यांक धाड हांकां कित्याक दवरला? अजून म्हणून काम चालू आसा. बांदला बरें ना अशें म्हणून न्ही पण मातशें तरी लज धरूंक जाय. हांकां धाडूंक जाय. हांकां रे गेटी हेंच्यो बोटी आहा उदकान कित्याक हांकां हांगासर? एका वाटेन कॅसिनोचो बोवाळ चालू आसा. पणजेकार इनाफ इज इनाफ म्हणून भायर सरलेली आसा कॅसिनोचेर. आनी एका वाटेन आमी पळयता की कॅसिनोचे बिल्डर लॉबी चालूच आसा. तुमी कितें पळयता की पणजे भितर आतां तुमकां दाखयलें न्ही हांवें सगळें कशें कॅप्टन ऑफ पोर्टाचें येदें सुंदर हें बांदलां 40 कोटी खर्च करून. तेज्या कुशीक बीग डेरी आसा तेजी गेट आसा. ही सगळी बारीक बारीक सगळ्या कॅसिनोची दुकानां घातली आसा. तुका व्हिडियो दाखयला हांवें. हे सगळे जी दुकानां आसा हांकां खंय व्हरपाचें? त्या रायबंद्रा वयता त्या रोडार तुवें थंयसर तांकां गेट बांदून दवरल्या सरकारान. ते दिवजांचे
हें आसा पळय जंक्शन आहा त्या जंक्शना कडेन तांकां आतां ते पार्किंग आसा सगळें कितें आहा तें बांदलां आनी दवरलां. कित्याक बांदलां आनी दवरलां? तांकां सगळ्यांक हांगा बारीक बारीक दुकानां घालून दिल्या. सगळे राजधानी ही राजधानी अशा रितीन ही राजधानी आसता. हे सगळे पाड घालपाचे आनी सगळो जुगाराचो अड्डोच चालू आसा अशें दिसता. अरे कॅप्टन ऑफ पोर्टाचें तुमी इतलें बरें घातलां तेजो इदेशें बारकें इतलें हितून नांव घातलां. घाला मरे बरें येद्दे व्हडलें व्हडलें नांव येद्दे व्हडलें नांव घालपाक कळना. म्हणून 40 कोटी लोकांच्या कश्टाचे पयशे ते तुमच्या बोल्सांतले न्हू. हांकां तुमी शेजाऱ्याक बगड्याक धरून हांकां सगळ्यांक कित्याक धांवडिना? तशें करून हे सगळे राजधानी ही नितळ करपाक जायना. रातच्या वेळार काल हांव 7:30 पर्यंत हांगासर आहा. 7:30 8 जर थंय पळयता तेंचे ते बाउन्सर आहा ते तांकां जाय ती तेंची गाडी आसा जाल्यार ती थंय दवरता. बाकीचे गाडी फ्यो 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 करून तांकां धांवडयता आनी गर्दी जाल्ली आसता ते ट्युरिस्ट लोक बायलां आसा ह्या थंय सामके बाजार कसो जाता थंयसर कोणाचें लक्ष आसना थंय. हां तांकां ते धाडा मरे सिटीनसून भायर काडा मरे तांकां. ती केट बांदल्या कित्याक? ज्या रितीन हो सगळीं दुकानां हेंच्यांनी घालून दवरल्या वयल्यान पयशे आहा पयशे मेळटा हेंचे टायमार पयशे बी ना. जे भाडे दिवपाचे ते दिता ना. कोर्टान केसी घालता हे लोक आनी हांकां असले लाख बालाक करता. हांकां बांदपाची इल्ले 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 दुकानां घालपाक कोणे दिली ही बारीक बारीक? कोणी दिली? कित्याक दिली? सीसीपी एक्शन काय घेना? सीसीपी एक्शन घेयना गव्हर्मेंट. तो सीसीचर म्हणटा म्हाका कॅसिनोचे कांय लास्ट टायमार तेणें म्हणूंक ना म्हाका तेंचे कांय पडोन वचना तो सरकार पळयता म्हणून. मग तुजें काम काय न्हू? ते ट्रॅफिक जाम जाता ते हे कशें तुवें परमिशन दिलें? परमिशन दिवपी कोण? तूं न्हू. तुजी एनओसी नासतना जालें ते करूंक जाय न्हू सगळें सारकें. हे सगळें कांयच करिना. हांकां सगळ्यांक दादीचो बटवो आसता हेका लागून हांकां पडोन वचना. हांकां लज आहा ही राजधानी म्हणटा झेत मारता. आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता राजधानी बरी आसूंक जाय म्हणून. ही राजधानी अशा रितीन घाण करून दवरल्या. ट्युरिस्ट येता तांकां अरे कॅप्टन ऑफ पोर्ट हे म्हणजे आतां आमी कॅप्टन ऑफ पोर्टाचे हे जाता लोक ट्युरिस्ट देंवतले थंयसर बोटी येतल्यो सगळे जातले बरे दुसऱ्यांक जाय तांकां आशी कुशी खरें म्हणजे जाल्यार सगळ्यांक न्ही दर्यो एक सगळो काबार केलो. आमचो मनोहर पर्रीकर आसतना ताणें सांगलेलें हांकां आपूण कितले हे भितर भायर दवरतलो म्हणून. अंदर घुसोवंक बी म्हणलेलें. अंदर गोंयांत भितूर घेवचो ना दोनापावला भायर उडयतलो म्हणून सांगलेलें. खंय आहा रे? वयल्यान हे सामकें आतां फाल्यां हांव थंय जर सगळे सगळे दर्या भितर तेच दिश्टी पडटले. नुस्तें कसलें खावपाची उमेद आहा रे हांगासर. वास येता नुस्त्यांक सुद्दां कसले सगळे कुसलेले. हुमणांक पयलीं आमी बांगड्याचें हुमण केलें शेजाऱ्याक 100 मिटर 150 मिटराचेर लोक म्हणटा कितें गो बांगड्याचें हुमण केलां अशें म्हणटाले. आतां ती परिस्थिती आहा. आतां घरांतल्या घरान सुद्दां तो त्या बांगड्याक वास येना. असल्या हांच्या गुवा नरकान सगळे दर्यो सगळो पाड करून दवरलेला. आतां न्ही 100 मिटर का 1000 मिटर तो आनी कॅसिनो वचपाचो आहा. तेका आनी खंय गेट दिता? कॅसिनो कडेन गेट घाला मरे. थंय हेचे कडेन एसेंब्ली कडेन थंय घाला मरे. तुमच्या घरा कडेन घाला मरे हे सगळे दर्यो काबार करून दवरल्या. अरे कितें आसा आमच्या गोंयांत? हेच तर आमची शान आहा. दर्यो वेळी सगळे जे आमचे हे आसा जे आमची शान ती तुम्ही काबार करता. रान काबार तुमचे हे सगळे काबार म्हणजे तुमचे कडेन जाता कितें? फक्त पयसो जाय तुमकां. कितें बरें दवरूंक नाका. फुडाराक तुमच्या भुरग्या बाळांक दाखोवपाक फोटो काडून दवरतले फोटोवार दाखयतले का प्लास्टिकचे सगळे तयार करतले. तेन्ना लेट मनोहर पर्रीकर तेन्ना आशिल्ले तेन्ना अंदर घुसेंगे आणि तेजे बरोबर आयचो मुख्यमंत्री तेजे बरोबर आशिल्लो. वाट मेळुना कितें तांकां अजून पासून अंदर घुसेंगे म्हणून ते तेणे म्हटलेले न्हू. एणे म्हणूंक ना न्हू. एणे म्हणूंक ना ते तेणे म्हटलें तो पावला वयर. तेजे साथीक आसलेलो न्हू पण तेजे बरोबर रे हे तेज्या पावलार पावल धरून आपण सगळे गोंय राखतलो गोंय सांबाळटलो गोंयचे सगळे व्यवस्थित करतलो म्हटलेलो होच न्हू तो. तेचे एणे कितें बरें केल्लें आहा? भितर येवपाक दिना. म्हणजे दुसऱ्याची पार्टी आसता तेन्ना तुमी बोब मारपाक तुमी आनी आतां तुमकां जायना कापास्तीक ती करून दाखयता. तेंच्या वेळाची च्या कोणा वांगडा बायलां वांगडा पियोंक बसल्या ते तुमी दाखयता. असो आसलो तो नेहरू अशी आसली ती गांधी अशें म्हणून. आनी तुमी आतां कितें भनगडे करता ते कोण दाखयतलो? असले करच्या परस मरे समाजाक कितें बरें आहा तें करून दाखया. आमी सदांच पळय म्हाका खंयच्या पार्टीचे घेवन वचोंक ना आनी म्हाका खंयच्याच पार्टीचे बद्दल ना. तुमी लोकांची जे पयसो आसा तो तुमी नाका जालो वापरता आनी मिसगायड जाता आनी सगळे गोंय आमचें पाड जाता म्हणून म्हाका दुख्ख जाता. आज कॅसिनोक लागून जर भितर सरता सगळे तुजे अशें पळोवपाक मेळटा नाका जाले सगळे
दुकानां बारीक बारीक तेंची धाकटी गेट अशी गेट कितें आता पणजेचो हेड म्हणल्यार पणजेचो हेड म्हणल्यार मेयर रोहित मोन्सरात हां तेणी खंय तरी CCTV इन्स्पेक्टराक एक्शन घेवपा खातीर लावपाक जाय आशिल्ली. जावपाक जाय करपाकूच जाय कितें आसा मरे पण कित्याक करिना? त्याच्या बापायन कितें सांगलेलें 100 दिसां भितर आपूण तें काडटलो म्हणून ताका ती 100 दिसां भितर तेजे 100 तेज्या तोंडार ताळे पडले आसतले कळ्ळें तुका 100 जेन्ना तेज्या तोंडार ताळे पडले आनी तेजी केस जेन्ना भायर पडोंक जाय म्हणून तेणें सरकाराक सपोर्ट केल्लो आनी अशें म्हणून तो बंद पडला काय होय तेकाच लागून बंद आसा म्हणजे तुमकां राजधानीचें पडोंक ना जाल्यार तुमी खंयच्या तोंडान त्या खुर्चेर बसता खंयच्या तोंडान तुमी त्या खुर्चेर बसता इतलेंच म्हाका सांगा तुमकां अभिमान आसूंक जाय त्या खुर्चेचो हांव ह्या खुर्चेर बसला म्हाका जाय तसो राजा हांव आनी त्या रितीनी सगळें नितळ करतलो त्या रितीन सगळो पयसो वेवस्थीत करतलो म्हणून फक्त घेतलो आनी म्हाजी ही केस भायर पडोंक जाय ती केस भायर पडोंक जाय म्हणून जगो नाका जिवो शान से और मरो भी शान से उगडास दवर